ना म्हाका समन करूंक ना पण आमचो ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाव तांकां समन केला आनी म्हाका सकाळीच न्यूज गावली युरी आलेमान कॉल करून सांगलें की अशें जाल्लें आसा आनी तुमकां खबर आसतलें की 39A जो प्रोटेस्ट जाल्लो त्या प्रोटेस्टाक सगळे सपोर्ट करपाक आमकां येयल्ले आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आयज आमी हांगा येयल्ले आसा मेळोवपाक लागून आनी पळोवया कित्याक आयज हो सरकार आसा हो सरकार दादागिरीचो सरकार जाला मस्तेपणाचो सरकार जाल्लो आसा तांकां परत परत त्रास करपाचो आवडलो जे कोण लिडर आसतले जावं कोण वावुरता गोंय राखपाक लागून आनी गोंय वाचोवपा खातीर तांकां कशे त्रास करपाचे हे ह्या सरकाराक बरे तरेन खबर आसा सो हेंच आमकां दिश्टी पडटा पळय आतां सद्याक ऑलरेडी आमकां चडशे जाणांची रिपोर्ट येवना पण एक एक करून ते धाडटा सो युरीचो एक म्हाका तेंच्यानी सांगलें बाकीचे कोणाचे अजून पर्यंत तरी म्हाका तरी येवंक ना समन येतकूच ते सांगतले म्हाका दिसता ते सेपरेट समन करतले वांगडाच करूं ना हेंच्यांनी सो फुडें आमचेरूय 2 केसी घातलेल्यो आसा अजून पर्यंत तरी आमकां समन केल्लें ना सो इतलेंच कळटा कित्याक तुमी पळयलां आसतलें 39A जो सान अंद्रे मतदारसंघाचे 39A जे आसा ते स्थगीत केले त्याच्या नंतर साके मतदारसंघाचे जे मुखेलमंत्र्याचो मतदारसंघ आसा तो मुखेलमंत्र्यान आपणाचे मतदारसंघाचे स्थगीत केले आतां म्हाका विचारपाचें आसा की 38 जे हें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा तेंचे अजून पर्यंत करूंक ना सो अशी जेन्ना पद्दत घडटा तितून इतलेंच कळटा की हे जे लोकांचे थांबपाचें म्हणजे लोकांचेर माथ्यार मारपाचें आनी गोंय काबार करपाचें शर्यन जें आसा तो हो सरकार करता आनी मुखेलमंत्र्यान आपणाचेर कितें वजें येवपाचें आसा तें भायर मारलां आनी बाकीचे जितले आमदार आसा तेंचेर तें घातलेलें आसा तशेंच गोंयकारांचेर घातलेलें आसा गोंयकारांक आयज तुमी पळयता प्रत्येक कडेन डिस्ट्रॅक्शन चालू आसा मदींच एक स्टेटमेंटूय येयलो की 15 लाख स्क्वेअर मिटर जी हें आसा म्हटल्यार लँड यूज चेंजाचें तें आमी करची ना तें आमी रिवर्ट करतले म्हणून सो हितून इतलें कळटा की बाबा खंय तरी आयज कशें तुमी नाटकां करता स्टेटमेंटां काडटा बेश्टीन नांवां पुरती पण एक्चुअल जेन्ना आमी म्हणटाले 39A पूर्णपणान स्क्रॅप जावपाक जाय हें अजून पर्यंत केल्लें ना आनी आमी हेजो जो फायट आसा हेजो लढो आसा हो फुडें पळय अजून पर्यंत म्हाका तरी न्यूज येवंक ना कोणाक येता कितें येतली ती आमकां सांगतले म्हाका सकाळीं युरीन सांगलें की आयज सांजे आपणाक आपयल्लो आसा म्हणून सो ताका लागून आमी हांगा येयल्ले ना म्हाका अजून पर्यंत म्हाका कांयच इन्फॉर्मेशन येवंक ना कोणाक येयना कित्याक खूब जाणांचेर नांवां आसा आतां तेंच्यांनी खुबशीं नांवां घातलेलीं आसात कोणाक येयला ते तुमकां सपोर्ट करतात तांकां समज येयलो पूण पार्टीचे तुमचे कोणाकूच येवना जे कोण मोर्चा जो हें केल्लो तांकां कोणाकूच येवना सपोर्ट केला तांकां येयला अशें दिसना पळय FIR जी लॉन्च केल्या पळय आमची ती FIR लॉन्च केल्या हेच्या पयलू कोणाक आपूण हाडलेलें समन केलें तुमकां खबर आसतलें सो तेन्ना थोड्यांक समन केलें आतां तेंची कशें आसा प्रोटेस्ट जे कडेन जाता आवाज जे कडेन उलयता तांकां त्या टायमार हाडून ते बंद करपाचो प्रयत्न करता आमी पळयल्या हेच्या पयलू मेयावलीचो जेन्ना प्रोटेस्ट जालो IITचो त्या टायमार अशेंच करताले आपणाक जाय त्या टायमार आपयताले म्हटल्यार सरकार आपणाक जाय तेन्ना आपयतले सो हें आमी निश्चितपणे ठरोवपाक शकता आनी समन करता आतां एक युरीकूच असो न्हू बाकीच्यांकूय हेच्या पयलू समन केल्ली खबर आसतलें तांकां आपोवन हाडलें तांकांय समन करून हाडलें अशें बाकीच्यांकूय आपोवन हाडटले बट तांकां जो टायमींग आसा आतां म्हाजेर 2 केसी घातलेल्यो आसा आमचे बाकीचे जितले आसा तेंचेरूय 2 केसी जाल्ले आसा 3 केसी जाल्ले आसा सो हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ओपनली हो सरकार टायम टू टायम कशें डिस्टर्बन्स करपाचें आयज दुसरे कितलेशे इश्यूज चालू आसा ते इश्यूज जोडून हांगा आनीक इश्यू जनरेट केलो सो हे सगल्यांक समन म्हळ्यार मुखेलमंत्र्यान आमकां एक आश्वासनूय दिल्लें की ह्यो ज्यो केसी आसा त्यो फाटीं घेतले म्हणून जेन्ना 39 म्हळ्यार जेन्ना कोणी प्रोटेस्ट करून गेलो तो सारक्या कायद्यान गेल्लो हें कळोन येयल्लें आसा आनी तेकाच लागून 39A जो सान अंद्रे मतदारसंघ आसूं जावं साके मतदारसंघ आसूं हितून तेणेन भायर मारलो सो खंयच्या आदाराचेर आयज ह्यो केसी फुडें चलयता सो हितून ह्यो केसी फुडें चलोवप म्हटल्यार हॅरेसमेंट करप लिडरांक हॅरेसमेंट करप लोकांक हॅरेसमेंट करप आनी लोकांक परत पुलीस स्टेशनार हाडून त्रास करप अनेक गोष्ट तुमच्या पार्टी भितर पळयता म्हणजे तो जुलियस तुमी ताका काडलो पार्टीचो सो ते तुमचे मतदारसंघातले ते तुमचे बरे सपोर्टरी आसले सो आतां तुमी तेजे वांगडा रावतले काय तुमी पार्टी वांगडा रावतले पळय तो आमचो इंटरनल मॅटर आसा आतां सद्याक तेजेर डिस्कशन चालू आसा अजून तरी हांव तुमकां तेजेर आतां व्हडलें कांय सांगपाक शकना पण तो इंटरनल मॅटर सो तेजेर हांव व्हडलें तुमकां सांगचें ना पूण तो काडलो कित्याक
पळय तो डिसिजन कसो कितें जाला तेजेर आमी तुमकां लेटर ऑन स्टेजीर ब्रीफ करतले, पूण आतां सद्याक तरी हांव तेजेर कांय तुमकां स्टेटमेंट दिवंक एक तो बरो एक पंच मेंबर सुद्दां आहे, बरो तो लिडर सुद्दां घालला तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, तुमचो मतदारसंघातलो तो ताका काडो म्हणजे तुमकां खंय तरी वीक करप कशें जालें तेन्ना खंयचो सपोर्टर वयतलो. पळय कशें आसा, हें सगळें सारकें आसा, पूण हांव तेजेर आतां तुमकां सद्याक स्टेटमेंट दिवंक सोदना. आनी ते स्टेटमेंट समज एकाचे 2 स्टेटमेंट जाता मागीर भलत्याच कितेंचेर पावता, सो ताका लागून हांव तुमकांय मागता की आमचे भितर कितें आसा आमी ते बरे भशेन कितें आसा तें करतले. पण त्या काडच्या पयलीं तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतलेले म्हणजे तुमचे डिसिजना खातीर तुमचे एग्रीमेंट घेतलेले. पळय कशें आसा, हेजेर थोड्यान जेन्ना हांव आमच्या जो पंच मेंबर आसा तेजे कडेन हांव उलयल्लो आसा, सो कितें आसा हांव तेंचे कडेन बरे भशेन कितें आसा तें ट्राय करता सॉर्ट आउट करपाचें कितें आसा तें, सो आमी प्रयत्न करतले. पार्टीन परत हाडपाचे प्रयत्न करतले. पळय आमचो प्रयत्न सगळ्यांकूच एकटे घेवन फुडें वचपाचो आसा, आमी केन्नाच डिनाय करिना, सो आमचो प्रयत्न हो चालूच आसता. कित्याक आमी मागीर पयलें की तुमी ताका काडले उपरांत तुमी तेज्या वांगडा दिसले, मागीर पार्टी भितर कुफूसान स्टार्ट जाले म्हणून अशें न्यूज भायर येवपाक लागली मनोज आनी तुमच्या भितर खंय तरी डिफरन्शिएशन्स येवपाक लागल्या म्हणून अशें न्यूज भायर येवपाक लागले. पळय कशें आसा, आमी जेन्ना आमच्या मतदारसंघान आसता सो आमचे सगळे मतदारसंघ हे म्हाजे वोटर आसता, सो आमचे वोटर जेन्ना आसतले ते म्हाज्या वांगडा सदांच आसता, फुडें आसतले. डेफिनेटली ते हांवें सांगपाचें कितें आसा. ना कित्याक जशें मनोजाचे एकदां स्टेटस आसता, तर ते मागीर कमेंट आसता, पोस्ट आसता. हांव तुमकां सांगपाक शकना, ते तुमी तेका विचारपाचें. ओके, हांव तुमकां सांगूंक शकना कित्याक स्टेटस प्रत्येक जाणाचो रायट आसा, आपल्याक जाय तो स्टेटस. बरें. थँक्यू.